Like, subscribe and get notified. On 4th October 2025, Union Home Minister Amit Shah virtually laid the foundation stone for the 140 crore rupees Unity Mall, proposed to house all India handicraft products. But is the entire project illegal, pushed through by violating government's own biodiversity and construction rules? Were wetland rules violated? Were forest rules violated? Was soil testing done? Was Panchayat construction license obtained? Listen to the first part of this series on the Unity Mall proposed at the ecologically sensitive Chimbail Plateau. आता युनिटी मॉल म्हणजे कितें? तेंच्यांनी एक्सप्लेन केला त्याप्रमाणे युनिटी मॉल आमच्यो भारतांतल्यो जितकी राज्यां आसा त्या सगळ्या राज्यांचे हँडीक्राफ्ट जे आसा थंय हाडटले आमी आनी थंय तांकां तो सगळो स्पेस दितले, कळ्ळें न्हू? थंय तांकां ते अपार्टमेंट दितले, अशे तरेचो तो सगळो प्रोजेक्ट आसा. आनी इट इज अ व्हेरी बीग प्रोजेक्ट. म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हज्या हेच्या प्रमाणे एक 140 करोडाचो सुमार तो प्रोजेक्ट आसा. आनी हितून तांणी आनीक खुबशें कितें दाखयल्लें आसा. तें बरें आसा सगळें. सो इतको जर बरो तो प्रकल्प जर आसा जर जायत, ताका खबर आसा की ही जी जागा जी आसा व्हेरी सेन्सिटीव, ते वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाल्लें आसा. आनी ते वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाल्लें आसतना हो प्रकल्प आसा तो आमच्या गोंयांत खंयी आनी दुसऱ्या ठिकाणी ते व्हरपाक जातालो. पूण म्हाका दिसता की तेचो थंय वेगळो इंट्रस्ट आसा बाकी दुसरे पलीकडचे जागेन तो फुलफील करपा खातीर हो तो प्रोजेक्ट आसा तो हांगासर हाडपाक करता. आता सुरवातीक तांणी कशें युनिटी मॉलाच्या बाबतींत तेंच्यांनी कशें मस्तेपणां केली, फॉरेस्टाचें वगैरे परमिशन न घेता आनी थंय झाडां लीप करपाक हें केलें. आमी ऑब्जेक्शन घेतलें तेन्ना आमकां सांगपाक लागलें ना हो सरकारचो प्रोजेक्ट आसा म्हणून आमी हें सगळें करता. म्हणजे परमिशन ना, परमिशन काडूंक ना म्हणपाक लागलें आमी. मागीर तांकां सॉयल टेस्टिंग केलां काय विचारलें तर म्हणपाक लागलें ना हो सरकारचो प्रोजेक्ट. पूण तेंची मातशी ट्यूबलायट पेटली की जेन्ना ना हांगासर सॉयल टेस्टिंग करपाक जाय म्हणून 4 दिसांनी सुमार जेन्ना तेंच्यांनी सॉयल टेस्टिंग केलें त्या वेळार तांकां 6 मिटराचेर म्हणजे एकदम हेजेर टोपोग्राफीचेर वयर कळ्ळें न्ही, तांकां 6 मिटराचेर उदक मेळ्ळें, मागीर 4 मिटराचेर मेळ्ळें आनी तेज्यान सकयल जर गेलें तांकां म्हाका दिसता 2 मिटराचेर उदक मेळपाचें. हो असो सगळो प्रकार हें आसा. आतां जे तरेन तेंच्यांनी थंय कुंपण घातलेलें आसा, बॅरिकेड्स घातलेले आसा पत्र्यांचे, हितून आमकां अजाप जालें की हांकां ही जागा जी आसा ती कोणी दिली. कारण अजून ती जी हितूनची जागा जी आसा 40/1 जी आसा तितून अजून आमकां वेटलँडाक आमचो बफर झोन आनी हें मेळून तळ्याची जागा म्हणून खंय पर्यंत येता तें मोजमापन केल्लें ना. त्याच बरोबर झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणून आसा खंय पर्यंत ह्या तळ्याच्या उदकाचो प्रभाव आसा ती जागा आमकां डिमार्क करून दिल्ली ना. आनी हें डिमार्केशन नासतना हांकां युनिटी मॉलाक हे जागा कशी दिवपाक शकता? ओके, दिली ती दिली. आतां तेंच्यांनी कितें केलें सांगू, कुंपण घातलें. आतां पयरूच तेंच्यांनी आमचे माननीय आमचे गृहमंत्री जे आसा अमित शाह हांकां 4 तारखेर ऑक्टोबराच्या गोंयांत हाडले आनी आभासी पद्दतीन व्हर्च्युअली तेंच्यांनी ह्या युनिटी मॉलाक आनी आमचो जो प्रशासन स्तंभ थंयच त्याच जागेचेर येवपाचो आसा 17 मजली बिल्डिंगेक, थंयसर तेंच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातलो. आनी त्या नंतर मजा अशी की 7 तारखेर ते कितें करता सांग पळय, पंचायती कडेन परमिशन मागता, कंस्ट्रक्शन लायसन मागता ते GTDC. हो प्रकार कितें म्हणजे कितें, तुमी कसलें तुमचें हें न करता म्हणजे जे आमकां सामान्य मनशाक जे आमकां तुमी लायसन काडल्या शिवाय कसलेच बाबा आमची घर रिपेर करपाक दिना, सादें दुरीग